मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देवाचे कृपेन भरलेलो दीस आवडेता हांव. आनी ह्या मिसा राजीर जाल्ल्यांक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयचे मिसाचे भेटेचो विशय, तुमी स्वर्गींच्या बापाची भुरगीं. आमी आयज ह्या फिरकोजा पासत मागता शोराव सांव बातोलोम्यो आनी ग्रासा रिबांदर आनी पणजे. आयचे मीस भेटोवपाक आमचो यादनीक आयला फादर मेलिटो, जो ग्रेस इगोजेन मार्गांव आपलो वावर कोत्ता. तर ह्या मिसा भेटेन भोगतीन वांटो घेवया. आमी सुरवातेक गायन घेवया A5 पेज नंबर 3. Ya poktin somya kayon koruneta viswasorun yeta baba mukarieta atmya satan baba bojong yeta Pace ani putace ani povitrat mia ce navi. Amen. Am cea somia Iesu Christa ci curpa de vațomoc ani povitrat mia ce ecpor dum ce sovea su. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयज आमचें 6वें 9वें आनी साद्या कालाचो 7वो आयतार. आमचे डायसिजीन आयज आमी पवित्र बालपणांत भेटयलो दीस पाळटांव. आनी आयचो सेवा दोर तुमी सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं म्हूण आमकां उगडास कोत्ता. जेजून आमची सोडवण करूं आमकां सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं केल्यांत. आमकां फावो जाल्लें हें व्हडतें भाग बरे भाशेन सांबाळूंक आनी दुस्मानाचो मोग करूंक गरजेचें म्हूण जेजू शिकयता. हीच ताची शिकवण चालींत घालून आमी सर्गींच्या बापाचीं संपूर्ण भुरगीं जावूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां कृपा मागुया. मोगाडिश्टानो, आयज खेरीतपणी आमी पवित्र कुर्साचेर नदर घालून लांवीकायेन मोगान सेवेन जिवंक आयज जेजू आमकां उलो करता. पूण जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी मोगान सेवेची मनशां आमी जावंक चुकल्या. तर ह्या आनी दुसऱ्या पातका पासत ह्या वेळार आमी बोगसणें मागुया. लांवीकायेन दूख धरून सोगली सांगात आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमो सोगन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओमोसो प्राद, ओमोसो प्राद, ओमोसो पोवड प्राद. ह्या पासत भाग्यवंत सदान सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सगळे आमच्या जिविता खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमी देवाक दिनवासून ताची तुस्त करून ह्या वेळार आमी मोहिमा गावया. मोहिमा
Iisus vor adeva, sor ghicea răia, sor potrita deva, deva, ba, ba, amidru ca nomos carcortau, amidru ca din basau, Iisus Hristo, Papa cea eclatuta, Sumia deva, deva cece, Tu sosarace, Papa tai, am cica Pacea uți ia poța, am ce magne ai cu mine. Mui mă deva, un soria nișan, vita cea ișa, s-o țari. Vita-t povita-t mea s-a gati, deva pa păcerul mic Iisus Hrista. आमचे हात सोडून धोडे धांपून ह्या वेळार आमची इंतेसावां देवा मुखार आमी घालुया. आमचें जिवीत, आमचो कुटूंब, आमची पिडा जेजूच्या हातांत ह्या पवित्र कुर्सा सोरशी आमी दवरुया. आनी आमकां सगल्यांक काळ सामानाची पेकोवणी ह्या मिसा भेटींत मागुया. प्रीतीच्या बापा, पडलोल्या मनशाक उडाक बारूंक तुज्या पुताक सोमणी थावन उबारचो. आनी ताणें कुर्साचे कुर्साचे वडवडे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगुणीत साणवायन आनी मोगान तुवें थारायले. हो गूट ओडकून तुजो प्रिमीत मोग आमी वाकांटाव. आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू थंय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगता तुज्या सासणीक सुखाक भोगूंक उबारून मोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वोरवी तो खरो देव तुजे आनी पवित्रात्म्या सांगता जियेता आनी रासवत चलयता. सासनाच्या सासना लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान उलोवन मोयजेसाक सांगले, इज्रायलाचे सगले पोरजेक सांग, तुमी पोवीत जायात कारण हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पोवीत. तुज्या काळजान तुज्या भाव भयणीचो द्वेष करूं नाका, पूण तुज्या पेल्याक तूं शिडकाय ना तर ताचे पासो तूं तुजेर पातोक घेतलोय. तुज्या खाशा लोकाच्या भुरग्यांचो सूद घेवं नाका, न्हय म्हूण ताचो राग दवरूं नाका, पूण तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. हांव तो सर्वेस पर देवाचे उतर हे आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी मायमोग सगली म्हणया.
वेस्पोर सगलोच कणवलाय आनी मायमोग अथम्या मजा सर्वेस्पराची वाकाणी कोर सगल्या मनान कालजान आनी सोक्तेन त्याच्या पवित नावाची वाकाणी कोर अथम्या मजा सर्वेस्पराची वाकाणी कोर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कणवालाय आनी मायमोग तोच सगले तुजे अपमान बोक्षिता सगले वायटाक वकोत दिता तो तुजे जिवीत फोणांतले निवारता तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कणवेल्याचो मुकूट घालता जबाब सर्वेस्पोर सगलो कणवालाय आनी मायमोग सर्वेस्पोर कणवालो आनी मायमोगाचो ताचो राग सोट करून पेटना ताचे काळीज काकलुतीचे थेवो ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना आमच्या पातका फावो ते मापान तो खास लायना आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते फारीकपण मागिना जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कणवालाय आनी मायमोग उदेंत आनी अस्तोम जितले एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कणवेल्यान वागयता तसोच सर्वेस्पोर आपली भक्ती कर्तेल्यांची दया दोत्ता जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कणवालाय आनी मायमोग भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोली पयले चिटीवेले वाचप भाव भयणीनो तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सवे वस्ती करता म्हूण तुमकां खबर ना जर कोणूय देवाच्या मंदिराचे निसणटण करीत तर देव ताचो नाश करतलो कित्याक देवाचे मंदीर पवित आनी तुमीच हें मंदीर कोणेच आपणाकूच फसोवन घेवनूय तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्या नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचो पडटलो कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशापण कित्याक अशें बरयलोलें आसा तो जाणारांक तांचेच नाडबुदीन दवरता आनी दुसरे कडेन जाणार मनशांची चिंतना पळकी म्हूण सर्वेस्पोर जाणो म्हणटोच मनशा विशीं कोणेच बोडाय दाखोव न्हय खरें म्हणल्यार सगलें तुमचें पावलू आपोलो आनी केफास संवसार जिवीत आनी मरण आतांचो आनी फुडलो काळ हें सगलें तुमचेंच पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देवाचें उतर हें शुभ वर्तमानांक सगलीं उबी रावया आमी उदकार गायतल्या B8 आमी 13वो आनी 14वो श्लोक गायतल्या Tuce bai, rosona, tucea papa și am cavo. Gisu bonoci, vod pontum, tuciu dranam ca și Sorbes por, soy sorbes por.
सर्वस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माथे वापर मणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या येशून आपल्या शिष्यांक म्हणे अशें म्हणलोले तुमी आयकला दोड्याक दोडो दांताक दांत पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्यांक तूं आडाय नाका कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय कोण तुजे आंगावले व्हरूंक न्याय सोबेन विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय दी आनी कोणूय तुका एक कोस चलोवंक बोड करीत जाल्यार दोन कोस ताची सांगाती चल तुजे कडे मागीत ताका दी आनी तुजे लागीं उश्णे मागोवन घेवंक सोदतात ताका पाठ करूं नाकात येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाडिश्टानो आयज येशू म्हणटा दोड्याक दोडो दांताक दांत हें तुमी आयकलां आनी जायते पावटी आमी आयकलां आनी इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा जायते पावटी टीट फॉर टॅट आमी म्हणटा तुवें वायट केलां जाल्यार हांवेंनूय वायट करूंक जाय तुवें बरें केल्यार हांव बरें करतां कोण म्हाका कितें खावंक दिता जाल्यार उपरांत म्हजे लागीं कितें आसा तेन्ना हांव दितां टीट फॉर टॅट आनी अशी सुंवसणी दिता आसतना आमकां आदल्या करारांत सुटकेच्या पुस्तकांत 21वे बोडींत मोयसेस इज्रायल पुरचेक आज्ञा दिता ताका शिकयता आनी म्हणटा खास्त अशी दिवंक जाय जिवाक जीव दोड्याक दोडो दांताक दांत आताक आत पांयाक पांय उज्याच्या गायाक उज्याचो गाय धोपक्याक धोपको अशें आमी आयकता तेन्ना आमकां दिसता घडये ही आज्ञा क्रूर ही आज्ञा निश्टूर इट्स अ क्रुअल लॉ पूण तुमकां अजाप दिसतलें जेन्ना हांव म्हणटलो की आदल्या काळांत ही आज्ञा जावन आसा एक मोगाची आज्ञा एक काकुतीची आज्ञा इट इज अ लॉ ऑफ मर्सी कारण हाचो हेतू म्हणल्यार हाचो गोल म्हणल्यार खास त्याच प्रमाणांत आमी परत दिवप वी गीव बॅक द पनिशमेंट इन द सेम प्रोपोर्शन दोड्याक दोडो दांताक दांत आदल्या काळांत आमी सोसायटीचेर व समाजाचेर आमी नदर मारता तेन्ना दोग जाणां मदें झोगडी जाता जाल्यार एक एकलो मनीस एक पंगड्यांतलो दुसरो आनी एक पंगड्यांतलो आनी तांचे मदीं झोगडी जाता जाल्यार आनी एकल्यान दुसऱ्याचो दोळो फोडलो जाल्यार तांचे मदेंच झोगडी जायना पूण तांचो आख्खो पंगड आनी हाचो आख्खो पंगड एकठांय येवन तांचे मदें झूज जाता आनी झूज न्हय खास दिवप वो पनिशमेंट दिवप पूण झूज एकामेकाक मारून उडोवप जिवेशी मारून उडोवप आनी ह्या खातीर मोयसेस इज्रायल पोरसांक ही आज्ञा दिता आनी म्हणटा ह्या आज्ञाचो हेतू फावो तितलोच खास तुवें त्या मनशाक फारीक करूंक जाय सगल्यांक मरपाची गरज ना सगल्यांक झगडपाची आनी झूज करपाची गरज ना आनी ह्या खातीर ही जावन आसा एक काकुतीची आज्ञा पूण आयज जेन्ना आमी जेजूचे नदर मारता जेजू म्हणटा तुमी आयकलां दोड्याक दोडो दांताक दांत अशें मोयजेसान तुमकां सांगलेलें पूण हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दितां जेजू आनीक एक पावल फुडें मारता तो म्हणटा आदल्या काळांत खास त्याच प्रमाणे तुमी फारीक करूंक जाय आसलो पूण आतां नव्या करारांत रिटॅलियेशन हावेवर अनकंट्रोल्ड ऑर रेस्ट्रिक्टेड हॅज नो प्लेस इन अ क्रिस्टियन लायफ एका क्रिस्तांवाच्या जिवितांत वायटाक वायट फारीक करप जायना आनी हाचेर धरून तो तीन उदाहरणां दिता पयले सुवातेर तो म्हणटा
कोण तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. इश्टानो, समज आमी कोणाचें तापोड मारता जाल्यार, की हांव कोणाचें तापोड मारता जाल्यार, हांव अशे तरेन हे तरेन मारतलो. सोरोडातान ताच्या पोल्याचेर हांव तापोड मारतलो. पूण जेजू म्हणटा दुसरोय पोलो दाखय. आतां दुसऱ्याय पोल्यार मारूंक गेल्यार हांव लेफ्ट हातीन कांय मारचो ना, हांव मारूंक गेल्यार हांव फाटी वो उरफोट्या हातांत ऑन द बॅक ऑफ द हँड हांव मारतलो. आनी सुदेवाच्या परंपरे प्रमाणे आमी पळयल्यार कोणाचेर तापोट मारप एक लॉज, कोणाचेर तापोट मारप लॉज. पूण तूं फाटल्या हातीन वो ऑन द बॅक ऑफ द हँड वापरून तूं कोणाचेर तापोट मारल्यार ती व्हडांतली व्हड लॉज. तर एके वाटेन जेजू कितें म्हणटा, कोण तुजें तापोट मारता तुका लोचयेक घालता जाल्यार तूं परतून ताका कांय म्हणिनाका. पूण उरफाटेच म्हणल्यार तूं दुसरोय पोलो दाखय जाल्यार आनीकूय लॉज तूं तुजेर घे. बी रेडी टू बी इन्सल्टेड इवन मो. आमच्या जिवितांत अशें घडटा काय? जेजूची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत घेताव काय? आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. खंयचोय मेळावो आसा जाल्यार, एक ल्हान सेलेब्रेशन कितें आसा जाल्यार, आनी थंयसर तुका स्टेजीर आपयना जाल्यार तुका कशें दिसता? कोण तुका त्या सेलेब्रेशनान येवकार दिवंक कोण ना जाल्यार तुका कशें दिसता? समज तूं एका काजराक वेता आनी तो होस्ट कोण तुका आपयला तो तुजी परामोस करिना जाल्यार तुका कशें दिसता? कोण दिनवासनेचीं उतरां म्हणटा जाल्यार, वोट ऑफ थँक्स दिता आनी तुजी नांव काडना जाल्यार तुका कितें दिसता? इश्टानो, आमकां रोखडीच लॉज भोगता वो आमकां वायट दिसता, आमकां अपमान भोगता. वी फील इन्सल्टेड. कोण म्हाका मान दिना, कोण म्हजी नांव काडना जाल्यार म्हाका दूख भोगता, म्हाका वायट दिसता. आयज जेजू खेरीतपणी म्हणटा, खाल तो जा, लानवीक जा, बी हंबल, बी रेडी टू बी इन्सल्टेड. कोण तुज्या उजव्या पोल्याक मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. दुसरें उदाहरण म्हणल्यार तो म्हणटा, कोण तुजे आंगावले व्हरूंक न्याय सभेंत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुबोय व्हरूं दी. आतां आमच्या कॉन्टेक्स्टान हांवें तुमकां एक समजणी दिल्यार, आंगावले म्हणल्यार शर्ट आनी जुबो म्हणल्यार कोट. ओके, शर्ट आनी कोट. आतां कोण तुका न्याय सभेंत व्हरीत आनी ताका बोड करीत, ती तुजो आंगावले ताका दिवंक तुका बोड करीत जाल्यार तुजो जुबोय काडून तूं ताका दी. एके वाटेन जेजू म्हणटा की न्याय सभेंत एक फावटी आमकां अन्याय भोगूंक मेवतले. आमकां न्याय मेळचे ना तरी आसतना तूं सोद सोडिनाका आनी तूं स्वताक सदांच त्या स्वताच्या मार्गार तूं चल. आयज आमच्या समाजांत आमी नदर मारल्यार, जायते फावटी आमी सोद उलयला जाल्यार आमी सरकारा आड वो कोण अधिकारी आसात तांचे आड कितें उलयल्यार, कितें बरयल्यार आमचेर रेड पडटा, इन्क्वायरी जाता, वासपूस जाता. आमच्या जिविताचेर, आमच्या कोरण्याचेर सगले तरेन आमकां कोर्टांत व्हरून, कोर्टांत रावंड एन्ड रावंड, रावंड एन्ड रावंड आमकां भोंवचें पडटा. आनी ह्या खातीर भिरांतीनूच आमी म्हणटा हें सगलें भानगडी तांणी पडपाची गरज ना. पूण जेजू आयज कितें म्हणटा, तो म्हणटा न्याय सभेंत तुका अन्याय फावो जातले तरी आसतना तूं स्वताक गवाय दी, स्वताच्या मार्गार तूं चल. तुजे आंगावले काडून, तुजो जुबो काडून तुका दोग दितात जाल्यार पासून तूं मोजे वाटेर चल. कित्याक जेजू आमकां उगडास करता जुवामाच्या शुभवर्तमानान 14व्या विस्वर, हांव वाट, सोत आनी जिवीत. जेन्ना आमी स्वताचे वाटेर चलता तेन्ना आमी जेजूचे वाटेर चलून ताची आज्ञा आमी पाळटा. आनी इश्टानो, तिसरे सुवातेर तिसरें उदाहरण दिवन तो म्हणटा, कोणय तुका एक कोस चलोवंक बोड करीत जाल्यार दोन कोस ताच्या सांगाती चल. इश्टानो, आमी नागरिकां कशी जायते फावटी अधिकाऱ्यांत आसा वो सरकार जायत्यो वस्तू करूंक आमकां बोड करता, आमकां करूंक ती म्हणजे भितरल्यान आमी आप कशेन करूंक सोदनासतले, पूण तरी आसतना आमकां बोड करता म्हूण आमकां ती करूंक जाय. देखीक हांव पवित्र पुस्तकांतल्यानूच तुमकां देख दिता.
जेन्ना जेसू ख्रिस्ताची वाट चलतालो तेन्ना आनी तो थकलोलो ताच्यान ती खुरीस व्हरोंक जायनासले तेन्ना एक रोमी अधिकारी सिरेंचो सिमांक दोत्ता आनी ताका म्हणटा खुरीस उबार. सिरेंचो सिमा आप खुशयेन फुडें सरूंक ताणें म्हणूंक ना, ना तो थकलोलो आसा, तो बाबडो कश्टवता, हांव फुडें सरून हांव ताची ताचो आदार करता, ताणें तशें म्हणूंक ना. पूण ताका बोड केलो म्हूण तो फुडें सरता आनी जेजू ख्रिस्त व्हरूंक तो आदार दिता, ताका बोड करता. तर जेजू एके वाटेन ह्या कोणें तुका एक कोस चलोवंक तुका बोड करीत जाल्यार अशें म्हणटा तेन्ना एके वाटेन तो म्हणटा कोण तुका बोड कोत्ता तेन्ना तुजे लागीं दोन वस्तू करूंक जाता. पयले सुवातेर तुज्यान मोन घालून खुशालकायेन ती वस्त करूंक जाता, वो दुसरे सुवातेर तुज्यान वायट रोवन रागान दुयेंस करून तुज्यान ती करूंक जाता. आनी आमी सिरेंच्यो सिमाचेर आमी नदर घालता तेन्ना ताका बोड करून ते खुरीस व्हरूंक ताका केलोले जायत वो ताका बोड केलो जायत. पूण तरी आसतना तो खुशालकायेन तो जेजूचेर नदर घालून ताका चुरचुरे दिसता आनी ह्या खातीर तो खुरी सुबारून ताचो आदार करता. आनी ह्या खातीर आयज पासून इतल्या वर्सांनी पासून आमी ताचो उगडास करता, कित्याक ताणें ती सेवा सेवेचे मनान वो बोड आसतना देखून ताणें सेवेचे मनान आनी खुशालकायेन ताणें जेजूचो आदार केलो. पूण आमी आमच्या जिवितांत असल्यो वस्तू जेन्ना बोड कोत्तात तेन्ना आमी खुशालकायेन कोत्ता काय? आमचो सरकार आमकां सांगता स्वच्छ भारत अभियान, आमचो कचरो आमी खंय उडोवंक जायना, पूण आमी तशें करता काय? आमकां बोड करून तो म्हणटात की बरे तरेन तुमच्या म्हणजे घराची साफ सफाई वो कितें तुमच्या नोगराची साफ सफाई करात. पूण जायते पावटी आमी पळयता की आमी ते ब्लॅक कलर पोतयेन सगळो आमचो कचरो घालून खंय तरी कोण दिसती पडना बायकाचे व्हरून आमी जायते पावटी खंयसरी उडयता. जायते पावटी गाडयेंत आमी वेता आसतना आमी आरसो देवून आमी वस्तू भायर उडयता. आमच्या वावरा जाग्यार आमी खंयसर वावर करतात जाल्यार 8 वरांची वावर हांव करता, उपरांत कोण कश्टवता कोणाक आदार जाय ते हांव आनी हांव पडना, म्हजो काम जालो हांव गेलो. वो आमचे इगोर्जेंत आमी पळोवया, जायते पावटी आमी इगोर्जेंत येता मिसा भेटींत वांटो घेता वो कसले कार्यक्रमांत आमी वांटो घेता, पूण केन्ना तरी हांव वेळ काडून इगोर्जेन कितें तरी आदार दिवंक हांव आत बोट घालून ताची साफ सफाई करून वो कोणाक जाप करूंक वो कोणाची होबरेक वचूंक हांव भायर सोदता काय? आमकांच आयज विचार करुया, कित्याक जेजू म्हणटा कोण तुका बोड कोत्ता जाल्यार तूं खुशालकायेन सेवेच्या मनान फुडें सरून कर. कारण जेन्ना आमी सेवेच्या मनान खुशालकायेन आमी कोत्ता तेन्ना आमच्या काळजान संतोश भोगता. तर इश्टानो खेरीतपणी आई जेजू 4 शिकोवण्यो आमकां दिता आनी आमच्या जिवितांत ते लागता ते भाशेन आमी घालुया. पयले सुवातेर तो म्हणटा डू नॉट रिटॅलिएट, क्रिस्तांवा कशी वायटाक वायट आमी फारीक करूंक जायना. दुसरे सुवातेर तो म्हणटा बी हंबल, बी रेडी टू टेक इन्सल्ट्स, तूं ल्हान जा घालतिकायेन जिये आनी लॉज भोगूंक तूं तयार जा. आनी तिसरे सुवातेर तो म्हणटा स्टँड फॉर द ट्रूथ, सदांच न्याय सोबेन पासून तुका अन्याय भोगूंक मेळटा तरी आसतना तूं स्वताक गवाय दी. आनी चवथे सुवातेर तो म्हणटा बी ऑफ सर्वीस, सेवेच्या मनान खुशालकायेन दुसऱ्यांच्या आदाराक पाव. तर इश्टानो थोड्याच वेळान उंडिया आनी सोऱ्याच्या रुपान जेजू ह्या आल्तराचेर हाजीर जातलो तेन्ना थोडोसो वेळ आमचे दोळे दांपून ताचे लागीं आमी मागुया. जेजू ह्या तुज्या खुर्साचेर हांव नदर घालतां, हे जेजूचे खुरीस तुज्या मनांत हाड. जेजू ह्या खुर्साचेर कश्टवतालो तेन्ना ताणें वायटाक वायट फारीक करूंक ना, ही डीड नॉट रिटॅलिएट, बोलतेच जाल्यार ताणें बोक्सणें फावो केलें. जेजूच्या खुर्साचेर नदर घाल, तो ल्हान जालो घालतो जालो राजा जावन देव जावन आमचे पासत तो खुर्साचेर कश्टवलो. त्या खुर्साचेर नदर घाल,
जेजून त्या कुर्सार ताणें स्वताक गवाय दिलो. आपूण पातकी नासून कांय वायट करिनासतना पासून ताका हे कोश्ट भोगचें पडलें, तरी आसतना स्वताक गवाय दिवन ताणें ह्या कुर्साक फुडो केलो. ह्या कुर्साची नोदोर घाल, तो राजा जावन सेवक जालो. सेवेच्या मनान ताणें आमकां ताचे सोरशी ताच्या सोर्गीच्या राज्यांत येवंक ताणें आमकां आमंत्रण दिलें. तर इश्टानो, ह्या कुर्साचेरूच नोदोर घालून आमच्या जिवितांत जाता ते भाशेन जेजूची ही आज्ञा आमी पाळूंक ह्या मेसा भेटीन सगल्यांक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. देवा उतराच्या उजवाडांत आमचो भावार थीर जाला आनी जेजूची ही नवी आज्ञा पाळूंक जेजू आयज आमकां आपोवणी दिता. तर सगळीं आमी उबी रावया आनी व्हडल्या ताळ्यान देवाक आर्गां दिवन आमचो भावार्थ ह्या वेळार उच्चारून सगळीं सांगात आमी म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पोदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्याक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभावलो, तो आंकवार मारिये ताय सल्मलो. पोंच पिता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला. ती ताव जिवया आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. लान्वीकायेन खालतिकायेन ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापान बिस्वाणी आनी पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले धर्मीक शिकोवणेंतल्यान भावार्थाची पवित्र सभा तयार करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आनी शक्ती बापा लागीं मागुया. राजकारबारी कारबाऱ्यांनी आपस्वार्थाक आनी आशेक लागून पक्षा आनी पोर्जे मोडे देवसाचे दुयेंसाचे सूद घेवपाची विकाडीपण पसरावचे पयसावून सगळ्यांच्या एकवटा आनी बऱ्या उदरगती पासत ताणी वावरूंक बापा लागीं मागुया. आयज पवित्र बालपणांत भेटयलो दीस पाळटना आमच्या कुटुंबान वाडटल्या भुरग्यांची आमी जतनायेन निगा घेवंक आनी त्याच परी केरीत भाशेन कश्टतल्या भुरग्यांचो हुस्को दवरून जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आनी पिडापीड दितल्या पासत मागणें करप ही पवित्रपणाची सुपूर्णायेची आनी आमी बापाची भुरगीं जावपाची वाट म्हूण ओडखोवन घेवंक आनी असली देखीची वाट जिवंक आमकां
बापाचो आदार मागुया. जीसूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. जीसूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. मोगळा बापा, लांदविकायेन थोडी आमची मागणी आम्ही तुजे मुखार दवरल्यात. तर किरीतपणी आमचेर तुजी नोदर घालून आनी आमकां तुज्या खुर्साचेर नोदर घालून ही तुजी नवी आज्ञा पाडूंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण आमी मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमी बेठोवणेक गायन घेतल्या C6 पेज नंबर 30. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हण मागात. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेसून सगल्या मनशा कुडाक पातकाचे बोक्सणें सोडून घेतले. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागतां. तुज्या पुता जेसूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोर आतां उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्फकारी आनी सोर्फताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुडाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपजलें, रुखांतावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचा जोयती वंचालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार सोयती वंचाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां.
बापा खरोच तू पवित्र तून सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कुश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो हानीक म्हणले हो हो तुमी समेस केयात आनी कायात ही मोची कू तुमचे पासोचो मोर पोहुंची तीच पुरीचे वण सादोच ताणे कावस घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली हानीक म्हणले तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात ही मोज्या रोगताची कास नव्या आनी सासनी कोराराचे रोग पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशा पासो देवा रोतोले हे मोज्या उग्रासा कोरा बावर्ताचो गूट पोरको टुया सोम्या जेजू आमी ओमुडो काता आनी एकल जुर्वे पियेता तीतले पावती तुवय भवानीसो आमी तुझे मरण पोरको बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोदवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आमच्या कुटुंबाची आमच्या फॅमिलीची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सुसे तिचो पोती भाग्यवन दोनता आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
sorpot vedar papa, sorbondonani voi bovtuca, sasna cea sasna. Mogadishtano, ai Jesu kirit puni, taci novi yad nea padung, vaitak vait farik kuri nastana, mogan, seven, khushal kain, dusriyanchi seva kurung, amka ulo kurta. Toriya vedar hits kurpa, amcha bapa lagi magun, sukli sangata ami mudiya. Amcha bapa surgicha, tuche nao povitra sa, tuche raz amkayu. Tuci coșii sorgazata, tuci sonsaransa, amco dispoto giras asam kadi, ani ami amci cukloleam bukshitao, tuci amci pat kabgus, ani amca tarnin punumti unaka, pun vaitantli amca anivar. Sorvespara sor vaitantli amca anivar, doya kurun hya civitan sovaskai amca di. Sorgicha suka kani amcha sodvundara, Jesu Krista chenyak ami borvoshan otrektao. Tor amka tuche udar kaklutin, sor pat kantli sutoi, ani sor akantantli vatai. Somya Jesu Krista tuen tuchya dorbdu takmane, tumka shanti dovrta, moji shanti tumka dita. Amcha pat kanche noi, pun tuce povitra sobecha bavarta ce dishtgal. Ani tuce koshe pormane tika shanti di, ani tuns tika ekvatan sambar. Zo chietai, ani rasvot soloitai, sasna cha sasnak. Somya chi shanti sodankal tumche sobeasu. Mogan ekamekak shanti diat. Devache shelie sansara che pap katele amchi kakutkor. Devache shelie sansara che pap katele amka shanti di. आपल्या खुर्सावरवी जेजून आमका मोगान सेवेन आणि स्वतः गवाय दिवंक तो आमका एक शिकवण दिल्या आणि आमका एक उदाहरण दवरला. ह्या वेळार त्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आम्ही सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Chris Prasada Kamika and Goya, D24, page number 60. Otmik Kumnyavatso Akt, Maja Jezu, Bau Pavitra Sanskarantu Sada Hajir Asai, Munao Sot Manta. Soglia Vostu Poros, Tuzo Hau Mok Kurtan Jezu. Anituka Maja Otmyan Shevung, Hau Asheta. Yavelar, Tuje Bau Omolik Mas Rogot Majan Shevung Zaina Dekun, उत्मिक पणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका व्यंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो खोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Cansat moș
इश्टानो ह्या वेळार आमचे दोळे धांपून आमच्या काळसांत आयलोल्या जेजूक आमी दिनबासुया. जेजू जावन आसा देव, जिवन आसा तो जावन आसा धोनी, आनी थोरी आसतना ल्हानविकायेन खालतिकायेन ह्या वेळार आमच्या काळसांत तो भितर सरला. तर ताका आमच्या काळसांत घेवन ताच्या खुर्साशी आमी सगळे आमचे सुख दूख, कोश त्रास, अडचण्यो, उत्सुकतायो ताच्या पांया तोडा आमी दवरुया. जेजूची खुशी आसा जाल्यार तो आमकां पेकोवणी फावो करतलो, काळसा मनाची पेकोवणी तो दिवंक शकता. आनी खेरीतपणी ही ताची नवी आज्ञा आमच्या जिवितांत घालूंक आमी प्रयत्न करुया. हें सोंपें न्हय, कठीण, तरी आसतना जेजूच्या बोडान आमच्यान तें करूं येता. वायटाक वायट फारीक करिनासतना भोगसण्यान, मोगान, सेवेन स्वताक गवाय दिवंक ह्या वेळार जेजू लागीं आमी मागुया. सगळ्यो बिरावया, प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र
कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसले आनी तुज्या खुर्सांत हांव उपजतल्या देवीक जिवान आमकां बोल्लें। तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेसू, जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक। सगळीं बसुया। म्हजे खेरी दिनवास आमच्या पाद्री बाबा मेलिटो डिकॉस्टाक, तो आमचे मदें येवन ताणें ही मिसाची बॅट भेटयल्या, देवाचें उतर परगोटलां, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू फादर मेलिटो। देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गायन मंडळाक, आमच्या सांगाता येवन हांगासर वेळ सारला आमच्या सांगाता, तांच्यांनी आमकां आपल्या मधूर ताळ्यांतल्यान आनी आपल्या गावपांतल्यान आमकां आदार दिला हे मिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेवंक। शोरांव पॅरिशीची कॉयर मेंबर्स, थँक्यू सो मच फॉर युअर टायम एंड फॉर युअर मेलोडियस वॉयसीस। तशेंच दिनवासतां सोमेस्तांक तुमकां आमच्या सांगाता तुमी वेळ सारला देखून ह्या नयनाच्या मिसांत वांटो घेवंक तुमी आयल्यात। देखून आमची नयनाची मिसां हे परी पयले मीस 7:15, दुसरें मीस 9:15 तुमी जाणात ते भाशेन, आनी तिसरें मीस सायसा इंग्लीश भाशेन जाता। परबेचे दिसा आमची मिसां 6:00 पयलें मीस, 8:00 दुसरें मीस, 10:00 तिसरें मीस आनी सांजे 6:00 इंग्लीश भाशेन मीस। आमचे नयनाच्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें दर मिसा पयलीं एक देवोत्सव आमी करतां। पयले मिसा पयलीं 6:45 हे देवोत्सव सुरू जाता अलोंग वीथ एन एक्सपोजिशन ऑफ द ब्लेसड सॅक्रमेंट। तशेंच दुसरे मिसा पयलीं आमी खुर्साची वाट करतां। कोण पळय टायमार पावल्यात मिसाक तांकां खबर ना, तांकां 8:40 वी बिगीन वीथ द वे ऑफ द क्रॉस, आनी तिसऱ्या मिसा पयलीं एट 5:45 ऑर डिपेंड्स ऑन द डिवोशन वी बिगीन द डिवोशन अर्लियर। आतां हे मीस जाल्या उपरांत आमी पवित्र संस्कारा मुखार वेळ सारतल्या। वी वील स्पेंड टायम बिफोर द ब्लेसड सॅक्रमेंट। आनी हो वेळ जेन्ना आमी पवित्र संस्कारा मुखार सारतल्या टील इवनिंग 5 PM, लेट अस सरेंडर आर सेल्फ्स बिफोर गॉड, लेट अस सरेंडर आर लायव्स बिफोर हिम। आतां मीस जाल्या उपरांत आमी एडोरेशन सुरू करतल्या, सो मागता तुमचे लागीं मातशी भितर साकिस्तीशी ये नाकात, कित्याक वी हॅव टू बिगीन वीथ द एडोरेशन। सो इवन इफ यू वॉन्ट टू किस द क्रॉस यू कॅन डू इट लेटर ऑन, कित्याक ना जाल्यार आडकोळ जातली। वी हॅव टू बिगीन वीथ द एडोरेशन एज सून एज पॉसिबल। सो प्लीज मागता तुमचे लागीं विनंती करून मातशी भितर साकिस्तीन ये सायडीन ये नाकात, वी वील बिगीन वीथ द एडोरेशन। ह्या नयना दिसांनी कोणी तर मीस भेटोवंक सोदता, पोरबे दिसा ऑफिसांत वचून तुमी मिसां भेटोवंक जाता। आनी पोरबे दिसा आमी तुमकां सांगला ते भाशेन ह्या दिसांनी आयज घोडे आनीक लोक आसात जांकां खबर ना आमी पेज वाडटा। जुजेवाज जेन्ना तो आपूण पिडेस्तांची देखरेख करतालो तांकां पेकोवणी दितालो, एक उपाय ताचो जावन आसलो पेज वाडपाचो। तर पेज वाडून आमी जुजेवाजाच्या उगडासाक आमी पोरबे दिसा पेज वाडटल्या। कोणाकूय तर हे पेज वाडपाक आमकां आदार दिवंक सोदतात, जावं तांदूळ दिवंक जाल्यार तुमी दिवंक जाता। जायत्या जाणांनी दिलां, तांकां आमी उदारपणान दिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा। 22 तारखेर आमी दानां वांटल्या भुरग्यांक आमचे गरिबांक, आनी ही दानां तुमी भेटोवंक सोदतात जाल्यार तुमी ऑफिसांत दिवची। ग्रॉसरी आयटम्स देखीक आमचे तेल, दाव, साबांव, तांदूळ, चायेचो पिठो, साखर असली वस्तू कोण भेटोवंक सोदता ऑफिसांत हाडून दिवचे। डोनेशन कोण दिवंक सोदता ह्या घरा पासत ह्या केंद्रा पासत, जायते रेतीर जातात, जायते आमचे कार्यक्रम जातात, आनी हें घर मेनटेन करपाक जाय तो दुडवांचो खर्च आमकां जाता। तर मागण्याचो तुमी तेंको आमकां दिवंक फावो, मागात ह्या वावरा खातीर सोंपें न्हू हो वावर। आनी मागणें कोत्ताना पासून तुमी कोणूय दुडवांचो आदार दिवंक सोदता तुमी डोनेशन दिवंक जाता।
पर्सनल इंटेंशन बॉक्स आमचे दवरलेले आसा भायल्यान कोणी तर मागणी घालूंक सोदता तुम्ही त्या बॉक्सान घालची आनी ही मागणी उपरांत आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुपाची वांगडी मागतात दे प्रे विथ दीस प्रेयर्स फॉर दीस प्रेयर्स बिफोर द ब्लेसड सॅक्रमेंट इन द मॉर्निंग दोन दिसा सकाळी आमची टी आनी स्नॅक्स काउंटर आसा जस्ट ऑपोजीट टू द चर्च ह्या कॉरिडॉरानूच टी एंड स्नॅक्स जाणात तुम्ही पयस जावन आयल्यान थोडी टायर्ड जाल्यान सो स्नॅक्स बंदोबस्त आसा यू कॅन अवेल द स्नॅक्स फ्रॉम द स्नॅक्स काउंटर तशेंच आमचे रिलिजियस आर्टिकल्स तुमचे आल्तार तुम्ही नेटोवंक सोदतात वो कोणाकूय दिवंक सोदतात तुम्ही त्यो व्हरच्यो इन द रिलिजियस आर्टिकल्स फॉर सेल आमचे हे मीस 9:15 दर दिसा आमी टॅलिकास्ट करता ऑन आर यूट्यूब चॅनल सेंट जोजफ वाज स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर इज द नेम ऑफ आर चॅनल तशेंच दुसरे आनी एक यूट्यूब चॅनलाचेर हो हे मीस टॅलिकास्ट जाता ते म्हणल्यार ट्रू गोवा न्यूज ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर आनी तशेंच टिवीचेरूय येता CCR टिवीचेर सांजे 6 वरांचेर आनी गोवा 365 ह्या चॅनलाचेरूय सांजे आमचे ही टॅलिकास्ट जाता हांव खेरीत भशेन म्हज्या वॉलंटियरांक आमच्या सगळ्यांक दिनवासूंक सोदतां आमची इंटरसेसरी प्रेयर ग्रुपाची वांगडी जाय तो वेळ सारतात आमच्या सांगाता तांकां तांच्या वावराचेर तांच्या कुटुंबांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागतां टू कम फॉर ऑल द 3 मासेस टू स्पेंड टायम इज नॉट इजी आपलो वेळ काढून ती येतात तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी एकदां सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं गॉड ब्लेस यू ऑल कायंडली रायज सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात जेजूची नवी आज्ञा सेवेन मोगान आनी बोगसण्याचें जिवीत जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आमी आतां खुर्साचे मागणें करतले सगळीं आमी दिमी घालुया पवित्र खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पोलोंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणें पातकाचें देंवचाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची खुर्सार मरून तूं मोगळा जेजू बापाक खालती जालोय आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाय ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें होय मोगळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो घेता म्हजो दिसपटो खुरीस आनी तुजे पाटल्यान येता तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भाव भयणींचो न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलोल्यांचो आनी खेरीत भशेन म्हज्या दुस्मानांचो म्हाका वायट करतल्यांचो हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें सांडचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हणल्यार मग तुजोच खुरीस मोगळा जेजू हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवसांव खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता पवित्र खुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदवाच्या पातकाचें बोळ मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत व्हेलें मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार तुजी कसली गरज आसा ती ह्या वेळार जेजू मुखार दवर
आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया, आमच्या कुटुंबांनी घडे प्रॉब्लेम्स आसा जायत, घो बायले मदें संबंद सारको ना, आवय बापूय भुरग्यां मदें संबंद सारके ना, असल्या कुटुंबांक खुर्सामोळी दवरुया. जी कोण पिडेंत आसात तांचे पासत मागुया. तुका कसलीय पिडा आसा जाल्यार जेजू मुखार दवर. ऑफर युअर सेल्फ बिफोर द क्रॉस ऑफ जीजस. जांकां भुरग्यांचे देणे ना तांचे खातीर मागुया. जांकां नोकरी ना तांचे खातीर मागुया. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक आयज खेरीत भाशेन देवाचे आदीन करुया. आयज पवित्र बाळकांचो दीस, होली इनोसेंस ह्या खातीर भेटयलेलो आयतार सगळ्या भुरग्यां खातीर मागुया. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोयत व्हरूंक आनी सोसनिकायेन तुजेर पातयोन रावूंक. देवाचे खुशे पोरमोणें अशें जावं. शेवटाक आमी गायन घेवया R32 पेज नंबर 193. सादा गुरु सु कृष्ण